पी चिदंबरम आयिल्लो आसा काँग्रेसीचे जागे जाग्या वयले म्हणल्यार वेगवेगळे कॉन्स्टिट्युएंसीतले लिडर आयज पणजेक खंय तरी भेट दिता पी चिदंबराक. आयज आमी वमूत घेवन आयिल्ले आसा की सांग्यार फाटले दिसांनी जी कुजबूज पडलेली की तिकेट कोणाक, दोन दीस पयली मिटींग बीन जाली आनी आयज आमी पणजेच्यान जो न्यूज फ्लॅश जाल्लो आसा प्रसाद गांवकर तरी उलयलाच मिडियार, तो तरी ओपनली आयिल्लो ना मिडियाचेर, पूण जे आमकां इनपूट मेळ्ळा ते इनपूट खंय तरी आमी शेअर करतना सांग्यांकारा खातीर आमी आयज सांग्यांकारा खातीर एक बरी गोश्ट आसा. प्रसाद जे सपोर्टर आसा तांकां गूड न्यूज आसा. गूड न्यूज म्हणल्यार जे ग्रीन सिग्नल मेळपाक जाय तो सादारण प्रसाद गांवकाराक मेळ्ळो आसा. ओपनली तरी सोशल मिडियाचेर हो इश्यू खंय तरी ग्रीन सिग्नल मेळ म्हण मिडियाचेर उलोवन दाखयलें ना प्रसाद गांवकारान, पूण जो इश्यू आमी घेवन आयिल्ले आसा सांग्यार तिकेट कोणाक हो प्रश्न आमी फाटल्या दिसांनी खुबशा लोकां कडल्यान आयकले की प्रसाद गांवकाराक मेळटा काय आनी कोणाक मेळटा. थोडे आमी म्हणटा की जे काँग्रेसमॅन आसा जागी जाता चार चार वर्सांनी खंय तरी सपोर्ट करताले कोणाक दुसऱ्याक मेळची. आतां हो विशय घेवन आमी जेन्ना आयले आमी थोडे सांग्या वयल्या काँग्रेसीची बद्दल बीन उलयतले. काँग्रेस जेन्ना आमी काल म्हणला की पांडू वासू नायक जो दोन फाटी सांग्यार काँग्रेसीचो मिनिस्टर जावन गेलो, मायन मिनिस्टर जालो, फॉरेस्ट मिनिस्टर जालो, तेजे नंतर तो जी काँग्रेस आसा जे फाटले दिसांनी आमी आयकलें की झेडपीक जो कॅन्डिडेट रावल्लो अभिजीत देसाय तेजे बापायक खंय दोन फाटी काँग्रेसीन तिकेट दिली. आनी तिकेट जेन्ना दोन दोन फाटी खंयची पार्टी कोणाक दिता जाल्यार तो लॉयल आसपाक जाय पार्टीक. पूण आमी जेन्ना काँग्रेसीची बद्दल उलयत, ही लॉयलिटीची बद्दल उलयत जाल्यार अभिजीत देसायाचो बापूय सत्यवान देसाय खरेंच काँग्रेसी फाटल्यान रावला सांग्या भागांनी हो पयलो प्रश्न आसा. कित्याक आमी 2012 इलेक्शन जेन्ना युरी आलेमांव एनसीपी तिकेटीचेर रावल्लो वो सत्यवान देसाय ना युरी फाटल्यान रावलो ना ना काँग्रेसी फाटल्यान रावलो ना, हेणें बीजेपीक काम केलें हो पयलो मुद्दो आसा अशें लोक उलयता. 2017 इलेक्शनाक त्या तरी ओपनली बीजेपीक काम केल्लें आसा. आतां हे जेन्ना लोकां कडल्यान जे इनपूट मेळटा खुजबूज आमकां मेळटा जाल्यार आयज जेन्ना 2021-22 इलेक्शना खातीर तिकेटीचें गणीत येता जाल्यार लॉयल काँग्रेस म्हूण कोणाक तिकेट दिवपाची हो प्रश्न जेन्ना उबो रावता जाल्यार म्हाका दिसता दोन फाटी तिकेट ज्या सत्यवान देसायाक काँग्रेसीन दिल्ली खंय तरी सांग्या वयली काँग्रेस मजबूत करपाची जिम्मेदारी सत्यवान देसायाची आसली. पूण जेन्ना तिकेट दिली स्वार्था खातीर जेन्ना लोकांनी उडयलो ज्या तरेन लोकांनी म्हणला की निवडून आयले जाल्यार दादागिरी जाता आसली, पडलो पडलो नंतर खंय तरी जे सांग्याकारांत काँग्रेस मजबूत करपाक जाय आसली केली काय ना हे तुमकां खबर आसतली. पूण जेन्ना लोकां कडल्यान आमी जाणून घेतला वेगवेगळी पंचायतींनी आमी इनपूट मेळटा काँग्रेस खंय काबार केली आनी आतां 2022 इलेक्शना खातीर तेचो चलो अभिजीत देसाय तिकेट मागता. लोक हे म्हणटा जेन्ना दोन फाटी तिकेट मेळून काँग्रेस सांग्यार कित्याक स्टँड जाल्ली ना, अशा लालची लिडरांक जेन्ना काँग्रेसीन तिकेट दिल्ली जाल्यार काँग्रेस आपले आपले म्हणणारे जे लिडर आसा काँग्रेस कित्याक मुखार व्हेल ना हो प्रश्न सांग्या वयले लोक म्हणटा. आनी होच विशय घेवन आमी आयज आयला जो पी चिदंबरम आयिल्लो आसा तेणें ठराविक मुद्द्याचेर खंय तरी आयज मुद्दे उपस्थीत केले की काँग्रेस सांग्या भागांनी कित्याक तळमळ्या, कोणे कोणे तिकेटी दिल्ली आसल्यो तिकेटी दिली नंतर कोणी कोणी काम केलें हे मुद्दे खंय तरी आवट जाल्ले आसा आनी हे सोशल मिडियाचेर आयले ना. पूण ते इनपूट आमकां मेळ्ळा प्रसाद गांवकारा कडेन खंय तरी जो सिटींग एमएलए आसा एक आपुलकी निर्माण जाल्ली आसा काँग्रेसीची आनी ग्रीन सिग्नलूय ताका मेळिल्लो आसा फक्त आवट जावपाचें. कित्याक सद्याक प्रसाद गांवकार सांगे भागांतलो अपक्ष उमेदवार आसा तेजी कामां थोडी पेंडींग पडलेली आसा ह्या खातीर की प्रसाद गांवकार जॉयन जाला ह्या दिसांनी. आनी जे आमी म्हणला की सत्यवान देसायाच्या चल्याक जी तिकेट मेळपाची कुजबूज ह्या दिसांनी चललेली म्हाका दिसता ह्या कुजबुजेक आयज सावन जो आळा मेळटा. कित्याक आमी म्हणला की झेडपी इलेक्शनांत 4,500 मतां ह्या ग्रामीण भागांनी पंचायतींनी आसा आनी 4,500 मतांतली ह्या अभिजीत देसायाक पडली फकत 3,100 कितली मतां पडली ती म्हणल्यार काँग्रेसीची. दोळे धापून खंय काँग्रेसीक काम करनासतना जाल्यार ग्रामीण भागांनी ही जी 4,500 मतां आसा कित्याक ह्या कॅन्डिडेटाक पडली ना होय मुद्दो खंय तरी आयज पणजे उपस्थित जाल्लो आसा. आनी जेन्ना आमी कुजबूज मेळ्ळ्या सोशल मिडियाचेर हे वाव दिताना आमकां आयज सत्य परिस्थिती घेवन येता तेन्ना सांगेकारां खातीर आमी सांगपाक सोदता काँग्रेसीचें महत्व हेंच आसा की जे पडलेले कॅन्डिडेट आसा तेणी त्या त्या भागांनी त्या त्या कॉन्स्टिट्युएंसीनी कितलें काम केलां हेंय खंय तरी पी चिदंबरम खंय तरी लोक कॅन्डिडेटा कडेन विचारतना आमकां दिश्टी पडलें. आनी आयज जो मुद्दो आमी घेवन आयिल्लो आसा जे इनपूट आमकां मेळ्ळां सांग्या भागाक प्रसाद गांवकार जो एमएलए आसा अपक्ष उमेदवार 22 खंय तरी तिकेटीचो मोठो दावेदार म्हणल्यार आयज खंय तरी ग्रीन सिग्नल काँग्रेसी कडेन मेळिल्लें आसा फक्त मिडियाक आवट जावपाचें आसा अशी कुजबूज पणजे साकून आयज खंय तरी आमकां वाव मेळटना दिश्टी पडला. सांग्या खातीर बरो निर्णय आसा आनी जो निर्णय आमी म्हणटा वेलकम केल्लो आसा कित्याक
जे लीडर आज आमी म्हणटाले की काँग्रेस तिकेटी खातीर दावेदार आसा, करप्शन खंयतले केल्ले आसा ते तुमकां खबर आसतले. अनेक फावटी आमी तरी रिपीट करना, कित्याक आमकां रिपीट करून बेजार आयिल्ले आसा. आनी ह्या खातीर आमी म्हणटा जे काँग्रेसीचो निर्णय आसतलो, जे काँग्रेस ज्या तिकेटी फाटल्या दिसांनी काँग्रेसीन दिल्ली आसा, जे बीजेपी काम केले 12 केले 17 केले आनी आयज खंय तरी चलत तिकेटी मागता जाल्यार काँग्रेस खंय तरी म्हाका दिसता दोळे मोठे करून कान आनी दोळे ओपन करून आसा. कित्याक दिसता सत्य कितें आसा तें. जेन्ना 2 फावटी तिकेट मेळून सुद्दां सांगे भागांनी काँग्रेस दळमळीत जाल्ली आसा जाल्यार होच विशय आसा की कितले लॉयल हे काँग्रेसी बरोबर आसा. आयज हो मुद्दो घेवन आमी लोकां मदें आसा की काँग्रेसीक सांग्या भागांनी कित्याक खंय तरी दळमळीत जाल्ले आसा. खुबशे काँग्रेसमॅन आसा जे आयज सुद्दां म्हणटा की काळजाक आमचे काँग्रेस आसा. आनी होच फुडाकार घेवन युरी आलेमांव काल उलयला की जे आमी 12 काम केल्ले, आपूण कोणी कँडिडेट आसूं आपूण काम करतलो. आनी हे खंय तरी मजबूत आयज स्टेटमेंटां जी पणजेच्यान आमकां मेळिल्ली आसा की 2022 इलेक्शनाक सांग्यार खंय जोर पडटलो. कित्याक एसटी कम्युनिटीची मतां प्रसाद गांवकाराची आनी तशीच काँग्रेसीची मतां मेळून खंय तरी जिखपाचें गणीत जें काँग्रेसीन केल्लें आसा हें गणीत पळयतना आमी लोकां कडेन जेन्ना उलयले लोक म्हणटा जावपाक शकता. आनी होच मुद्दो घेवन आमी आयज इनपूट दिता की सांग्या भागांतल्यान जें चल्लेलें की तिकेट आपणाक तिकेट आपणाक म्हणणारे आयज खंय तरी म्हाका दिसता कळिल्लें आसा की तिकेट कोणाक ती. आतां हेंय येतलें की जेन्ना तिकेट आपणाक ना म्हूण कळ्ळां हें खंय तरी आमकां दिसता जे भेदी आसा आनी हे भेदी खंय तरी भायर सरतले. कित्याक कशी डॅमेज करपाक जाय हो मुद्दो घेवन आमी आयल्या. लोकांची म्हणणी आमी कॅमेरा समोर मांडलेले आसा ना, आमकां काँग्रेसीचें हीत जाणून घेवपाक जाय, पूण ज्या लोकांची कुजबूज आसा त्या लोकां पर्यंत पावोवपाचें काम आमी करता. आनी हेंच म्हणटा की सांग्यावयलें ह्या दिसांचें जें रणगाणें आसलें काँग्रेस दावेदार कोण आयज पणजे साकून थोडे क्लियर जाल्ले आसा. येणाऱ्या विधानसभेक पणजेच्यान जो आयज न्यूज मेळ्ळा प्रसाद गांवकाराक 2022 तिकेट काँग्रेसीची मेळपाची कुजबूज आयज खंय तरी भायर सरलेली आसा. आनी ही कुजबूज इतली स्ट्रोंग आसा की फक्त मिडियाचेर अजून अनावंसमेंट जावपाचें आसा. कित्याक काँग्रेस जें अनावंसमेंट करता सगळीं कँडिडेटां धरून करपाचें आसा. ह्या खातीर आयज प्रसादाक पणजे साकून जो सिग्नल मेळ्ळा तूं वच मुखार तिकेट तुकाच मेळटली हें खंय तरी इनपूट प्रसाद गांवकाराक मेळिल्लें आसा. प्रसाद गांवकार मिडिया समोरूय बीन उलयलो पूण जे आवट तेणें केलें ना, कित्याक तेंकांय खंय तरी बंधन घातलेलें आसा मिडियाक उलोवपाक नाका म्हणून. आयज पणजे साकून सुखद गोश्ट प्रसाद कार्यकर्त्यांक सांग्या भागांतल्यान मेळिल्ली आसा की येणाऱ्या इलेक्शनाक प्रसाद गांवकार जो अपक्ष म्हूण रावल्लो येणाऱ्या 2022 खंय तरी प्रसाद गांवकार काँग्रेसीचो कँडिडेट आसा असो न्यूज आमकां पणजेच्यान आयज मेळिल्लो आसा. जे इनपूट सुत्रां कडल्यान मेळिल्लो आसा हेंच आमी तुमचे कडेन शेअर करतना आमी आयज केल्लो आसा. देव बरें करूं. सांग्या वयल्यान ज्यो घडामोडी चल्लेल्यो आसा आयज खंय तरी आळा पडटलो. कित्याक आमी आयकलां आसतलें की फाटल्या दिसांनी तिकेट लागून खूब जाणां घेवन भोंवले जेंकां काँग्रेसीचे बद्दल कांय खबर ना, पूण जेन्ना तिकेट मागपाक वता जाल्यार म्हाका दिसता गाडयांच्यो लायनी आसता कित्याक खंय तरी उबी करपाक. आनी हे काँग्रेसमॅन जेन्ना जे खरे काँग्रेसमॅन आसा ते उलयता की काँग्रेसीक जे आळा पडलेलो आसा असले लिडरांक लागून पडलेलो. आतां पळोवया सांग्या वयली काँग्रेस 2022 कितें स्टँड जातली. प्रसाद गांवकारा जेन्ना लिडर तेंकां मेळटा, प्रसाद गांवकारान अनेक स्टेटमेंट केल्ले आसा आपूण काँग्रेसमॅन आसा यूथ लिडराक खंय तेणें यूथ जेन्ना प्रेसिडेंट म्हूण सांग्या वयलें काम केल्लें आसा. आनी अशे टायमार 2 फावटी म्हणटा तो काँग्रेसीन आपणाक तिकेट दिवपाची सोडून वेगळी केल्ली आसा. पूण ह्या फाटी प्रसाद गांवकाराक जें आपोवणें आसा काँग्रेसीचें तिकेट 2022 प्रसाद गांवकाराकच आसा अशें आमकां सुत्रां कडल्यान कळ्ळें. देव बरें करूं.